आज कितले दीस जाले खंय सुद्दां काडले जाल्यार तो पोकरता येवन येवन ती कोण ती हांव नको. काल सुद्दां पोकरून दवरला सगळें. काल सुद्दां सगळें पोकरून दवरला. हे पळय पोकरून दवरता पोकरून. आणून काडले बाये. उड्डमेथी केली. उड्डमेथी केली. तोराची शीत केले. वालपापडीची भाजी केली बटाट बी घालून. ही पळया इतली. आनी कालचे पळय खतखते कशे केल्ले तोंडाक सगळे मिक्स घालून ते तशेंच आसा. आतां जेवंक जाय. शीत केले आनी न्हांवन धुवन दिवो लायलो. देव बाप्पा केलो न्हांवन धुवन. बरें आसा काय ना. आतां कितली वरां जाली. वरां कितली जाली. 2:30 जावन गेली. 2:45 जाता येयली. जेवली काय. हय उदक सगळ्याक पांय वयर करपाचें आनी बसपाचें. जेवपाचें आनी पळपाचें. तोराची उड्डमेथी शीत वालपापडीची भाजी. या बेगीन जेवपाक.